आयज क्लिंटल्या घरा येयला हिंगा तेका मेवपाक आनी डिस्कशन जालां तुमचें खास करून हेका लागून तेंचें घर आहा पळय तें तर आतां कितें तुवें आस्वाशन दिलां तेंकां तांकां क्लिंटाक आतां सद्याक हांव तेंचेर उलयतालो रिगार्डींग तेंचो हावज रिपेर आसा तेजे बद्दल आनी तेंची जी फायल आसा ती खंय ना खंय आमकां रिकवर करून तेंची प्रोसेस करपाक जाय आनी बेगांच्या बेगान लायक हॉटेल आसा बेगांच्या बेगान तेंकां रिवायवल खंय ना खंय तेंकां घर रिपेर करपाक तेंकां तो पयसो आसा तो थ्रू द गव्हर्मेंट आमी हाडून दिवपाक जाय सो तेंकां सांगलां हांवें एश्युरन्स दिल्लें आसा की एकदां तो फायल प्रोसेस जाली म्हणटकूच आमी जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटाच्या थ्रू प्रोसेस करून तेंचें क्लियर करून घेतलें म्हणून ओके आनी तुका आतां क्लिंटन सांगलें पळय तेन्ना तेका ती डायलिसीस करता पळय तेन्ना तेका वखदांची गरज पडटा म्हणून आनी जीएमसीन म्हणटा तो ती थोडीं वखदां तेका दिना आनी तुकाय तेणें सांगलां की हीं वखदां मेळना म्हणून ती बरी म्हारग आहा कित्याक ते डायलिसीस करता पळय तेन्ना तेज्या बाबतींत तुमी कितें करपाचें हय कितें जाल्लें आसा आतां तेंकां थोडीं वखदां जी आसा ती मेळटा म्हणटा ती थोडीं वखदां मेळना आतां हांवें तेंचो फोटोग्राफूय घेतलेलो आसा आनी तो हांव डिना कडेन उलयतलो की हीं वखदां जी निडी लोकांक जी आसा ती फ्री ऑफ कॉस्ट मेळपाक जाय कारण कितें आसा आमचे हेल्थ सर्विसीस आसा ती फ्री आसता पूण आतां कोणा कडेन घडना ते कितें करतले की एवरी नाव एंड देन तेंकां रिसीट मारून समज दिले आनी तेंकां समज प्रायवेट फार्मासींच्यान घेवपाक लायले तेंचे कडेन त्या पद्दतीन जायना कित्याक कंटिन्युअसली लागता तेंकां ती एकदांच लागता अशी न्हू एकदां लागले आनी मागीर लागना तेंकां कंटिन्युअसली बिकॉज डायलिसीस पेशंटांक ते कंटिन्युअस आसता सो हांव डिना कडेन उलयतलो की हांकां फ्री ऑफ कॉस्ट ती मेडिसीन दिवची म्हणून आनी खंय ना खंय तेंकां एवेलेबल हेल्थ फेसिलिटी जी आसा ती ऑन प्रायोरिटी आनी बरी पैकी हेल्थ फेसिलिटी दिवची म्हणून हय तर आनीक दुसरें पळय जेन्ना तुमी ती फायल हें करतले पळय तेन्ना तेंकां इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन म्हणटा EWS ते एक हें मेळचें पडटा सर्टिफिकेट सो ती सर्टिफिकेट मेळपाक म्हाका दिसता खूब कुस्तार लागता हें दुसरें हें सांगता दुसरे कोण अप्लाय करता पळय ते सांगता की EWS मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता कित्याक ती जनरल कॅटेगरीन पडटा सो तें करपाक तुमी कितले प्रयत्न करतले पळय EWS जी आसा ती फक्त जनरल कॅटेगरीकूच लागता आनी जेन्ना तेंचे विकर सेक्शन बिलो 8 लाख जो इनकम आसा फॅमिली इनकम आसा तेंकां मेळटा आनी कशें आतां सद्याक तलाटी कडेन आसता तलाटी अलॉंग वीथ मामलेदार आनी हांव तेंकां बेगांच्या बेगान डायरेक्शन दिता तलाटीक एज वेल एज मामलेदाराक डायरेक्शन दिता की जात तितले बेगान तेंची EWS सर्टिफिकेट वीथ ऑल देअर डॉक्युमेंट्स कित्याक तेका खूब कितें कितें लागता डॉक्युमेंट्स कितें आसा ते घेवन तेंची EWS सर्टिफिकेट जी आसा ती बेगांच्या बेगान दिवची जे करून तेंकां अप्लाय करपाक हावज रिपेराक अप्लाय करपाक लागून फास्ट प्रोसेस जाता